सो ते साइड राव नहीं बसू बसू एक मिनिट Three compartments. So this is for radiology. This is a digital X-ray machine. This is a analog mammography machine, and there is a small mechanism for keeping that carton like we can put there. And this is actually the digitization process for analog. So we are going to do and cervical cancer. So this van can take care of all those cancers at very early stage, and we have been training people to do this, and they have one program by which we can Instruct this tribal people and conduct it. under what scheme? This is Delhi is actually funded this project. Our project is actually Ministry of Electronics and Information Technology Government of India. We are actually under Ministry of Electronics and Information Technology Government of India and working for CDAC. CDAC is a research organization. These are actually indigenously developed system. We are actually putting here in Kerala. Now Kerala government is actually planning to implement across Kerala. Okay. थोड़ा पीछे लो That time is the result and the government has given and a small kind of cryosurgery, which kind of we can do it. Mainly this is a small washroom, the toilet. Similar on the caravan type. I can take this bus to the store and ECG is also provided. नमस्कार. आज या लहानशा कार्यक्रमामध्ये उभे असतात राज्याचे माननीय हेल्थ मिनिस्टर यशोजी बाब राणे, आमचे टीम, इतर सगळे प्रोफेसर, आमचे आमदार रेजिनाल आणि सगळे डॉक्टरवर आजचा कार्यक्रम जो असा एक सगळ्या मशिनरीनी उपयुक्त अशी एक बस आणि मोस करून कॅन्सर डिटेक्शन करपा खातीर जो मोठो उपयोग अशे तरेची बस आज जेन्ना हांव डिफेन्स मिनिस्ट्री आशिल्लो तेन्ना भारत इलेक्ट्रॉनिक कडेन हांवें CSR फंडाचो अपील केल्लो आनी तांणी ताच्या सगळ्या CSR फंडांतून ही जवळ जवळ 3.5-4 कोटी किमतीची बस त्या हातूंतल्यान खरोखरूच आज पेशंट जे आसा कॅन्सर पेशंट जे आसात ते आज वेळेचेर खंय तरी आपले तब्येत पळोवपाक येनात, चेकिंगाक येनात आनी त्यामुळे तो रोग क्रॉनिक जाता. ते म्हणतात तांकां खबर नाशिल्ल्या कारणान कदाचित जातलो बरो करतात, नंतर क्रॉनिक जातात आणि पेशंट आमच्या हाता भायर वतात. आणि खास करून
ही बस खेड्याखेड्यांनी वतली, विलेजींनी वतली आणि मोस्ट प्रोबेबली कॅन्सर डिटेक्शनाचे काम बरे रितीन करतली. हातूंत सगळे तरेच्यो सुविधा ह्या बसीन उपलब्ध आसात. कॅन्सर सोडून अन्य रोगांक सुद्धा जो पेशंट खंय तरी मेडिकलां वचना क्रोनीक आहा ताका सुद्धा तपासपाची ताची डिटेक्ट करपाची जे आसा ते ह्या बसीन आसा. हांव भारत इलेक्ट्रॉनिक्साच्या मना पासून आभार व्यक्त करता. आनी त्याच बरोबर GMC आमचे हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे तशेंच GMCचे डीन बाब बांदेकर इतर सगळे डॉक्टरांनी हे सगळे करपाक जे काही मदत केली आणि बेगीन ही बस हांगा हाडपाचे हितूंच्यान पावोवपाचे प्रयत्नांत तांणी हातभार लायलो. हांव तांचे मना पासून देव बरें करूं म्हणटा की आज गोंया सारक्या राज्याक ही गरज आसा. रिमोट प्लेसींनी जे उपचार जे आसात ते थंयचे लोक हांगा घेवंक पावना म्हणून GMCच तांच्या दारांक वता अशेच पद्दतीचो प्रकल्प आसा. आणि निश्चितपणे आमच्या जनतेक आमच्या लोकांक खरोखरूच ह्या बशीच्या माध्यमातून योग्य तरेचो ट्रिटमेंट मेळटलो अशी आमची अपेक्षा आसा. आनीक गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या माध्यमातून ही बस ताजे सगळे तरेचे जे कितें आसा ॲडमिनिस्ट्रेशन मेंटेनन्स हे सगळे जातले ते व्यवस्थितपणे करतले. नवीन डॉक्टरांक तातूंतल्यान ट्रेनिंग दितले आणि ही 24 आवर बस जी आहा 24 आवर्स ही अवेलेबल वेगवेगळ्या गांवांनी जातली. देव बरें. सर आयज आमचे ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर श्री श्रीपाद नाईक यांच्या माध्यमांतल्यान आमकां जायते आमकां मदत आरोग्य क्षेत्रांत आनी आरोग्य सेवा सुदारपाक आमकां जी संदी गावल्या आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान आमकां इवन 108 एम्ब्युलन्साचे मोड 16 एम्ब्युलन्साचे वयर त्यांनी आमकां वेगवेगळे CSRच्या माध्यमांतल्यान तेंचे इंटरव्हेन्शनान त्यांनी आमकां ते उपलब्ध करून दिल्ले आसा. आनी आयज मुख्य म्हणजे कितें आसा आयज आमचो डीन आसूं आमचो डायरेक्टर हेल्थ सर्विसीस आसा MS आसा डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन आनी आयज बाब श्रीपाद नायकाच्या माध्यमांतल्यान एक गोवा मॉडेल जे आमी म्हणटा एन अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर आनी आमी जे आय ब्रेस्ट असो जो प्रोग्राम तो चालू केला आनी आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान हे 4 कोटीचो आयज हे मोबायल कॅन्सर अर्ली डिटेक्शन आयज ते मोबायल बस जे आसा ते HOD प्रिव्हेंटीव मेडिसिन डॉक्टर काकोडकरचे अंडर आसतले. पण मेन म्हणजे कित्याक त्यांनी आमकां जितके सहकार्य केला गोवा राज्यान आमी केन्ना आमी लोकांची कंप्लेन्स आसता की आरोग्य सेवान खंय तरी वयर सकयल जाता स्पेशलायझेशन आनी अर्ली डिटेक्शनाच्यो गोश्ट्यो हे गांवांत जावंक जाय. हे गांवांत व्हरपाक म्हणून ही सोयी आमकां जे गावल्या ही सोयी डॉक्टरांक बी ट्रेन करून आमी वेगळे CHC PHC कडेन टायप करून त्यांची इच्छा आशिल्ली की हे सगळ्या गोश्टी हे आमचे जे कॅन्सराचे जो विशय आसा आनी कॅन्सराचे दुयेंस ज्या तरेन वाडपाक लागले ते अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सरा खातीर आमचो बाब रेजिनाल्ड आयज मुद्दम आमचे मदीं हांगा आसा. आनी मेन म्हणजे कित्याक की अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर हे नवे जे आमकां टेक्नॉलॉजी आनी AI बेस्ड जे टेक्नॉलॉजी जे आसा आनी आयज इवन ते आतांच आमकां सांगताले की केरला राज्यान व्हडल्या प्रमाणान त्यांनी ते सरकारान फुडें व्हरपाचें केलें आनी आमकां गोंय राज्यान आमकां श्री श्रीपाद नायक यांच्या माध्यमांतल्यान आमकां ही सेवा उपलब्ध जाल्ली आसा. आनी कालूच आमची मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्ली आनी श्री श्रीपाद नायक बी आशिल्ले हांव बी आशिल्लो की नवे डॉक्टर्स आनी हांकां सगळे ऑपॉर्च्युनिटीज आमी कशे आमी तयार करूं शकता. भुरगे पास आउट जाता आनी हे नवे कॉन्ट्रॅक्च्युअल डॉक्टर्स वेगवेगळे PHC CHCन आमी ते उपलब्ध करून त्या तरेचे पोस्ट आमी तयार करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हणजे तांकां बी त्या तरेचो एक्सपोजर गावतलो आनी सगळे कडेन एक कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी म्हणजे खंयच डॉक्टराची कमी जावची ना त्या तरेन आमी ते खूब चर्चा आमची जाल्या. आयज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे श्रीपाद नायकजी यांच्या माध्यमांतल्यान आनी बाब तनावडे आनी आमी सगळ्यांनी चर्चा काल केल्या की हे कशें आमकां सुविधा आनी प्रजेच्या दारार ह्या तरेचे स्पेशलिटी व्हरपाक जाय. कॅन्सराचे दुयेंस ह्या तरेचे वाडपाक लागले की कोणाचे केन्ना कोणाक दिसता आपूण बरो आपूण आपले पूण ताका अचानक ताका कळटा की बाबा आपूण फेज 1 सोडून दी समतच 4th स्टेज कॅन्सराचेर पावपाची परिस्थिती आयिल्ली आसा. आमचे फुड्यान जायते पेशंट्स आसा जे तेंचे लक्ष थंय वचना म्हणून हे लक्ष तेंचे नजरेक हाडपाक लोकांक ते स्क्रिनिंगा खातीर उपलब्ध करपाक ही गाडीचो खूब पूर्णपणे उपयोग आमच्या गोंय राज्यान आमकां जातलो आनी गोंय राज्याचे प्रत्येक CHC PHC कडेन टायप करून ही गाडी सगळे कडेन व्हरपाचो आमी एक एडवांटेज गोंय राज्यान की मोबिलिटी म्हणटा ते आमकां गाडी सगळे कडेन पावूं शकता. अशें ना की आमची परिस्थिती दुसऱ्या राज्या सारक्या की खंय वचूं शकना पूण ह्या गाडीचो पूर्णपणे उपयोग हो जी मोबायल फुल्ली इक्विप्ड आमचे अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सराची फेसिलिटी आमी पूर्णपणे उपयोग करून आमचे डिपार्टमेंट आमचे कॅन्सर आमचे डॉक्टर्स जे आसा आनी हे
सगळे व्यवस्थित आमी तेजो उपयोग आमी करतले. तांकां हांव खात्री दिता की आरोग्य खातें आमचे कमिटेड आसतले, आमचे डॉक्टर्स कमिटेड आसतले की हे सगळ्या गोष्टीचो उपयोग पूर्णपणे आमी करून घेवन जनतेचे सेवे खातीर तेजो पूर्णपणे उपयोग जातलो. हेच आमची एक हांवें तांकां आभार व्यक्त करता, कारण जितको इंट्रस्ट ते घेता आनी तेंचे खातीर आयज गोंय राज्यान आनी 108ची सेवा बी सुदारपाक आमकां संदी गावली. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, ह्या तरेची सगळी सेवा आनी तेंचें लक्ष आसता की केंद्रांतल्यान जे खंय आमकां पयशे हाडूंक शकता तेंच्या माध्यमांतल्यान ते हाडून दिवपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. मांडूर पयले कॅम्प जातले, त्या नंतर एक फोर्टनायट नॉर्थ गोवा, एक फोर्टनायट सावथ गोवा डॉक्टरान थरयल्ले आसा. ह्या स्थितीन आमकां फुडें वचूंक.